एकोशे ह्या गांवांत येवपाचें कारण म्हणजे जशें आमी तुमकां काल सांगलां की एकोशे ह्या गांवांत अनंत साळगांवकर जे आसात हेंच्या घरा कडेन चोरी जाल्ली आसा. काल अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवली की काही चोर जे आसा हे त्यांच्या घराच्या फाटल्यान येयले, फाटले दार तेंच्यांनी ओपन केले आणि घरान तेंच्यांनी ते भितर सरले. त्यांच्याच घरचे 2 कोयते घेतले, तेंच्यांनी त्या कोयत्याचो वापर केलो आणि ते थेट त्या रुमा कडेन गेले आणि मागीर जे आलमार आसा ते आलमार त्या कोयत्याचो वापर करून ते आलमारीचे लॉकर आसा पळय ते ओपन करून भितरले भांगार तेंच्यांनी चोरून सद्याक व्हेल्ले आसा. फॅमिली कडल्यान अशी इन्फॉर्मेशन काल मेवली की कमीत कमी 50 ते 60 लाखाचे भांगार जे आसा हे चोरान चोरून हांगसरल्यान तेणे पळ काडलेलो आसा. ही गजाल जेन्ना फॅमिलीक कळटा फॅमिलीन तुरंत पर्वरी पुलिशेक कॉल केलो आणि काल तुमी पळयलाच आसतलें की पर्वरी पुलिसांचो स्टाफ हांगसर पावलो, त्यांची इन्व्हेस्टिगेशन चालू जाली आणि आयज आमी पळयलां की सकाळी फॉरेन्सीक टीम जी आसा ही येयली. काल डॉग स्क्वॉड सुद्दां पावले आणि आता फॉरेन्सीक टीम हांगसर सद्याक पावलेली आसा आणि त्यांचो फुडलो तपास जो आसा जे फिंगरप्रिंट्स घेवप सद्याक त्यांचे भितर चालू आसा. सद्या घटनास्थळी भितर पुलिसांचो स्टाफ आसा, फॉरेन्सीक टीम येयलेली आसा. सो पुराय कितें अपडेट आसा हे फॉरेन्सीक टीमी कडल्यान व पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया व त्याच प्रमाणे आमी फॅमिली कडेन सुद्दां जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की जी तुमच्या घरान चोरी जाली तेजी तेचेर आतां तुमकां पुलिसांनी कितें सांगलां पळय ते. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी एकोशे ह्या गांवांत काल अनंत साळगांवकर यांच्या घरान चोरी जाल्ली आसा आणि कमीत कमी चोरान 50 ते 60 लाखाचे भांगार जे आसा हे चोरून व्हेल्ले आसा. हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर घेवन येत रावतले. आतां पुलीस भितरच पळयले न्हू, पळयले आनी येवन हात पळयले आनी येवन तेंच्यांनी म्हाका सांगलें पळयले आनी ते मागीर ते तुमकां कितें हेचेर कोणाचेर डावट बीन असो आसा? म्हाका कोणाचो डावट म्हणजे आमी केन्नाच पळोवंक ना तसले म्हणून आमकां लोकांचो डावट खबर ना. ओके. कितें मागणी कितें आहा पुलिसां कडेन आतां? आतां पुलिसां कडेन देवा कडेन मागता म्हाजे पोराचे कश्टांचे कितें केल्ले पळय ते पोराक म्हाजे मेळचे आनी हांवूय देवा कडेन म्हणजे स्वामी समर्था कडेन प्रार्थना करता आनी देवा म्हाज्या स्वामी समर्था म्हाज्या पोराचे हातून आनी त्या चोरांक धरून अशें हांव देवा कडेन मागता. अशें केन्ना ह्या तुमच्या वाठारान बीन अशें गांवांत बीन अशें केन्ना घडलेली? आमच्या घरान केन्ना आनी आमच्या वाठारान कोणाचीच चोरी जावना. फकत मेन आमची तुमची कितें तुमकां डावट कितें ही दिसा ढवळी अशी चोरी जाली सकाळी म्हणजे दनपारच्या टायमार अशें? ना ना दिसा ढवळी केन्नाच आमी सकाळीं उठ्ठा वयताली आमच्या कश्टाक तशें आसतालें. अच्छा. केन्नाच ना हें करून. आतां पुलिसांनी कितें सांगलें? पुलिसांनी म्हाका आतां येता अशें म्हणटा खात्री आहा म्हाका मेळटलें म्हणून आनी कांय म्हणिना. तुमचेर काल पर चोरी जाल्ली पळय तेचेर आतां काल पुलीस येवन गेले आनी आयज सकाळी फॉरेन्सीक टीम येयली. कितें सांगलां आतां? ओके. जेन्ना आतां फॉरेन्सीक टीम येयली तेन्ना कितें तेंच्यांनी सांगलां तुमकां भितर? पुलिसांनी कितें म्हटलें? पळयता म्हटलं. तुमकां कितें कोणाचेर डावट बीन आसा? असं काय ना. ओके. कितें सांग सोदता ह्या बद्दल पुलिसेक कितें जाता तें?